सर रावले सकल तुमकां सर आयज ती केबल ऑपरेटरांची मिटींग जाली. आज जी केबल ऑपरेटरांची मिटींग जाली तांचे भितर कन्सिस्टन्स ना. त्या खातीर तांकां सांगलां तुमचे भितर सगळें सारकें करा एंड कम टू यू एज पर द हायकोर्ट ऑर्डर वी हॅव टू रिमूव दॅट आनी वी आर ओबेईंग हायकोर्ट ऑर्डर हें आमी तांकां सांगलां आनी त्या खातीर तांकां सांगलां तुमचे भितर तुमचें कितें ते केबल्स खंयच्यो कोणाच्यो हें सुद्दां तांकां खबर ना. आनी त्या खातीर तांचे कडेन आमी सगळें डिटेल उलयल्या. तांकां सांगलां तुमचे भितर सारकें पळया तुमच्यो केबल खंय खंय अनयूज आसा त्यो काडून उडया तुमचे तुमी पयलीं आनी देन कम टू अस. ना सोल्युशन अशें कितें जालां मिटिंगेंत? सोल्युशन कशें करतलो तांकांच खबर ना खंयची केबल आपली. डेडलायन हायकोर्टान आमकां दिल्ली आसा. आमी रुलींग जें हायकोर्टान दिलां ताच्या प्रमाणे वतले. पयर जे मुंबय एनआरई डिपार्टमेंटाचे 8 स्टेटी खातीर मिटींग आशिल्ली ती मिटींग आमी वर्कशॉप म्हणून जी मिटींग आशिल्ली म्हणजे जें काम चल्लां ताजो रिव्यू आनी मुखार आमी कितें करतले हें सगळें त्या हातूंत आमी डिस्कस केलें. तेचें इनॉग्रेशन आमचो जे ऑनरेबल मिनिस्टर आसा आनी आमचे स्टेट मिनिस्टर प्रल्हाद जोशी युनियन मिनिस्टर आनी आमचे स्टेट मिनिस्टर श्रीपाद भाऊ त्या शिवाय बाकीचे सगळे जे मिनिस्टर आशिल्ले 8 स्टेटीचे ते आशिल्ले आनी विविध गोश्टी तातूंत आमी डिस्कस केली. आनी सिम्प्लिफिकेशन इन सोलर एनर्जी स्पेशली रूफ टॉप अदर आस्पेक्ट्स कशें करतले हाचेर डिस्कशन जालें. बेस्ड ऑन दॅट वर्कशॉप युनियन मिनिस्ट्री वील वर्क ऑन इट and they will decide themselves what is the best solution on it. आणि त्यानंतर ते सगळ्या गोष्टी पुढे वचतात. सर अनेक इश्यू म्हणजे बांदोडकराचेर हाल्ली आमी पयल्या 2 दिसां भितर खूबच चर्चा चालू आसा. सीएम आय हॅव टोल्ड भाऊसाहेब बांदोडकर इज वन ऑफ द वॉज वन ऑफ द इट्स द ओनली टॉलेस्ट लिडर ऑफ गोवा. पूण ते म्हणटा विजय म्हणटा की तुमी तांकां सीएम प्रमोद सावंत म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी खबर ना अशें दिसता. कालचो स्टेटमेंटा वयल्यान आज जर गोंयची अस्मिताय कोणी जपली जाल्यार ती भाऊसाहेब बांदोडकर आनी ताई. कारण मुणकार एक्ट आनी टेनन्सी एक्ट जाले नंतर जे गरीब लोक मुणकार हातूंत आशिल्ले तांकां सेफनेस मेळ्ळो. ही खरी अस्मिताय ऑफ 6,500 जे 6.5 लाख लोक आसा तातूंतले जे पळय 70-75% मुणकार गोंयांत आसा तांकां सेफनेस हो ह्या 2 मनशांनी दिलो भाऊसाहेब बांदोडकर आनी ताई. हें आमी लक्षांत दवरता आनी थंयच्यान आमची अस्मिताय उरली नाजाल्यार आमची अस्मिताय उरची नाशिल्ली. पूण ते ओपिनियन पोलाचेर म्हणटा की ओपिनियन पोल हो जुनो विशय. त्यानंतर खूब गोश्टी जाल्यो. आमी भारतांत आसा आनी भारत हो आमचो देश आसा. तुवें आनी पत्रकार आनी हांव जें शिकलां तें शाळेंत खंय कितें शिकले आमी भारतीय आहोत. आमी भाऊ भयणी आहोत. शिकपाची गरज आसा. हां इशू दाखवला सर माफी मागपाक जाय त्यांनी. विजयन माफी मागपाक जाय सर. भाऊसाहेबाचेर जे कोण उलयता पळय तांचे विशीं म्हजो तरी आदर उरचो ना. so part of it.